पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थूया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. मार्काप्रमाणे शुभ वार्तांत 22:4 ओळ 30 आणि 9 या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां अशें म्हणटा जेजू उठोन वाऱ्याक बेश्टयले आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड जा आनी जड वारे रावले आनी सगळे शांत जाले. तेवळ जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले भिजूड कित्याक तुमकां भावार्थना पूण ते भोव चड भियाल्ले. म्हज्या मोगाचनो या प्रेसराच्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आज आमी अशें आयकते आसा प्रत्येक जेजू उठोन वाऱ्याक बेश्टले आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड जा. वारे आनी वादळ उदकाक लेगून सौम्या जेजू क्रिस्ताचे उतार आयकून शांत जाले. म्हज्या मोगाचनो कित्याक आयचे हे सकाळचे उतार घेतला म्हळ्यार आमच्या जिवितांत जायते फुडें आमी देवाचे उतार आयकते आसा. देवाचे उतार आमी हर एक दिसा मानून घेते आसा आयकते आसा वाचते आसा रिपीट करते आसा. कितले आमच्या जिवितांतली उत्साहामुळे शांत जावन आसा कितले आमच्या जिवितांतली उत्साहामुळे आज थंड जाते आसा. फळे म्हजे उतार अशें म्हणटा की प्रत्येक जाण जेजू उठोन वाऱ्याक बेश्टयले दर्याक म्हळें चूप जा थंड जा आनी जड वारे रावले आनी सगळे शांत जाले. जड वारे रावले आणि सगळे शांत झाले. म्हज्या मोगाचनो वारे उदक वादळ एकच उतरान शांत जाला वयसना आमी त्या सौम्या मोगार केन्ना शांत जावचे. आमच्या जिवितांतली उत्साहामुळे दिसान दीस वाडटा शिवाय केदाळारी ताच्या हजारपणां बसून आमी शांत रावून केदाळाय प्रयत्न करिना. सौम्या हर एक दिसा मागा सौम्या आज म्हजे भितर एका तरेची उत्साहामुळे आसा. नकार आत्म्याची उत्साहामुळे सुसायड करची चिंतना नाका कांयच नाका धांवन या म्हणून पियोवण्याची उत्साहामुळे बेबदेपणाची उत्साहामुळे मोसराची रागाची गर्वाची विंगड उत्साहामुळे आमच्या जिवितांत काम करते आसा. सौम्या हर एका दिसा तुझे उतार ऐकत असताना तू म्हणटा की थंड जा चूप राव जाल्यार हांव तुझ्या उतराक खाल जायना. आज सौम्या तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर. म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाचे उतार सगळे आमी उत्साहाने कर म्हणया जेजू उठोन वाऱ्याक बेश्टयले आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड जा आनी जड वारे रावले आनी जड वारे रावले आनी सगळे शांत जाले. तवळ जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले भिजूड कित्याक तुमकां भावार्थना तुम्ही इतले भिजूड कित्याक सौम्या जेजू हर एका दिसा म्हज्या जिवितांत येवच्या कश्टांत अनवरांत
इरायंत बेसरायंत असमाधानांत हांव पिसूड जाते आसा हांव पिसूड जाते आसा येशू मिया जेजू तुझ्या एकच उतरांत वदाळ शांत जाले येशू मिया जेजू म्हज्या भितरले वदाळ म्हज्या कुटुंबाक मारले वदाळ आज म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्याक मारले वदाळ शांत कर जेजू शांत कर जेजू तुझ्या नावान आज हांव मागते आसा येशू मिया जेजू येशू मिया जेजू येशू मिया जेजू तुझ्या नावान आज हांव मागून आसा तुझी सकत आज म्हजेर वता येशू मिया तुझी काकूत म्हजेर वता येशू मिया तुझी पदवी म्हजेर वता येशू मिया हो प्रेसरचो दीस एक आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो कर जेजू कृपेचो कर जेजू सोम्या जेजू तुजेर म्हजी नदर लावन आसा तुजेर म्हजी नदर लावन आसा वै सोम्या जेजू तुजेर पातयोन आसा वै सोम्या जेजू तुज म्हजो आसरो तुज म्हजो आदार तुज म्हजो भरवसो तुज म्हजो जीवदातार तुज म्हजो रचणार तुज म्हजो पोसणार या सकाळीच्या वेळार म्हजे काळीज म्हजे मौन म्हजे जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर तुज्या ध्यानांनी म्हाका भर तुज्या पदव्यान म्हाका भर तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका भर म्हज्या भितरले उत्साहपळे पयस कर म्हजे उणेपण पयस कर म्हजे अस्कताय पयस कर हालेलुया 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 एक करी आमच्या सकाळी वेळा आमच्या दोळ्या आम्ही दाबया समय शास्त्रान मागून घेऊया वेळा आश्रोदी आश्रोदी देवा आश्रोदी देवा वैष्म्या परतन म्हणे आश्रोदी आश्रोदी देवा आश्रोदी देवा या प्रेस्ताच्या दिवसात तुझ्या पाकाडीच्या सावळेत मग आश्रोदी देवा आश्रोदी आश्रोदी देवा आश्रो आज मग तुझ्या पाकाडीच्या सावळेत आज मग जायचे सुम्या त्यागत तुका उला मार रस्ता तुझी काकूय आज मोचेर वते सुम्या तुझ्या रक्तान तुझ्या भगवंत रक्तान म्हाका नितळ कर एक घडी परतून हे गायन म्हणच्या पहिले सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याच्या आश्रयाखाला आमी रावया ताच्या पाकाडीच्या सावळेन आमी आसरो घेवचे तर मागया तुझ्या पुताक तुझ्या दुवेक तुझ्या नात्रांक तुझ्या घोवाक तुझ्या बायलेक तुझ्या भाव भयण्याक आवय बापायक तशेंच जाण एकल्या कुटुंबांतल्या सन्या जेजूच्या पाकाडीच्या सावळेन आसरो मेळच्या खातीर मागया आयच्या दिसा सोम्याची दैवीक काकूत तुझ्या भुरग्यांच्या जिवितांत देवन येवं दी जायते दिसांचे फ्रॉड जाते आसा जायती भावणे एकामेकांक चीट करते आसा जायती म्हण एकामेकांक फसयते आसा गॅम्बलिंग तशेंच प्रत्येक तरान जायती फोन कॉलां येवन जायते पैसे ट्रान्सफर जाते आसा कोणी कोणा फसयते आसा आज जेजू क्रिस्ताच्या नावान आमी खंयचे वायट फुलांना जावच्या जाणवायचो आत्म आमचे देवन येवच्या सर्गीची सकत आमच्या देवन येवच्या जावं फुडें OTP शेअर केल्ल्या द्वारे जावं फुडें फोनार उलोवन प्रत्येक तरान जावं फुडें OTP दिल्ल्या द्वारे कितले बाबडचे अकाउंटांतले पैसे ट्रान्सफर जाला जावं फुडें आयच्या दिसा देवसराच्या कुतांत्राक या वाईट सकते वाईट पदवेक आम्ही वळख जायनासतना पवित्र आत्म्याची सकत जाणकल्याच्या जिवितांत देवन येवं दी तो पवित्र आत्मो जाणकला लीड करू दी गाईड करू दी तुझ्या कष्ट आकांताच्या वेळा देवसरान घाल्ल्या जाळीत तुवें आनी फसना अशें
देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या आदाराखाल आयचे जीव ती कृपा बळ सगळं प्राप्त जाऊन दे म्हणून दोन्ही हात आमच्या वैर बार्या परतून ये पडते काय न द्वारी सगळे सांगता म्हणून म्हणया वळा Yes, Lord Jesus. Jesus, सकाळचं वेळ मग राखूनवर सांभाळवर वाईट आता ऍक्सिडेंट आता अनाहुत आता असमाधानात बेसर येतो कर्क सगळे अडकळ येतो आपलं सोडाई सुन्या शबातर मारियर मकरातला कोरबा शबार मारी जेसू तुझ्या रगत आमच्या वळून द्यावळा या ब्रेसरच्या दिवसात व्यापार राखून वरीची जेसू आम्ही तुझा आश्रय शोधून असाव तुझ्या आश्रय उला मानले असाव जेसू तुझी काकूत आमची होते सुन्या जेसू तुझ्या स्पिरिट आपलं भोर जेसू तुझ्या पदवर आपलं भोर जेसू तुझ्या स्पिरिट आपलं भोर जेसू तुझ्या पदवर आपलं भोर जेसू तुझ्या रक्ताना मनेतळ कर जेसू तुझी काकूत आमच्या होते जेसू तुझ्या स्पिरिट आपलं भोर जेसू तुझ्या पदवर आपलं भोर जेसू वैसुम्या Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah. Glory, both be to God, महिमा तुका. या सकाळी चोळा आम्ही तुला स्तुती करता, वाकणता, निर्वासता, वंदिता, ओबसिता. तुझ्या दोस्त दुसरो देवसना, तुझ आमचा आसरो, तुझ आमचं भरवसो. तुझ्या पागाडीच्या सावळेत आज आम आसरो घेता जेजू. तुझ्या पागाडीच्या सावळेत आज आम आसरो घेता जेजू. तुझ्या पागाडीच्या सावळेत आज आम्ही आश्रो घेता जेजू. या प्रेसरच्या दिसा तुवें आमकां राखून वरचे, तुवें आमकां सांबाळ वरचे. तू जावन आसा आमचो देव, तू जावन आसा आमचो देव. तुझ्या एका उतरांत दर्यो शांत जाता आसा. वैसुम्या जेजू आज तुझ्या नांवान हो दीस आराम करता आसतना सगळ्या बंधनांत काळोखाच्या अंतराच्या पदवेत आमकां संपूर्ण सुटका आनी सोडवण लाभय. तुझ्या उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा त्या उतरांत तुका बळवंत तुजी काकूट, तुजी कृपा, तुजे सगत तुझ्या भुरग्यांचे वतय सुम्या वतय हे सुम्या तुझ्या रंगात आम्हा सर्वांच्या आमच्या वळवून दी जेजू. तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेजू. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान, तुझ्या पवित्र आत्म्यान हे पवित्र आत्म्या देवने, हे पवित्र आत्म्या देवने, हे पवित्र आत्म्या देवने आमकां शिकय, लीड कर, गाईड कर, लीड कर, गाईड कर, लीड कर, गाईड कर, लीड कर, गाईड कर पवित्र आत्म्या देवने. कीर्तना 22:2-8 असे उतार आम्ही सकाळी ऐकत आसा. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. पृथ्वी शेकान शेक हांव तुज्या अधीन करता. आमी एक सिंपल काम मेळच्या खातीर इतली तकली धडोवन घेता गे, इतले बोब मारता गे, एक काम दे, एक काम दे. जावं फॉर कुटुंबा जाल्यार सगळ्यांक फोन करता म्हज्या पुता एक काम लावन दी, एक म्हज्या म्हाका घर काडचे. इतले आमी तडपडते आसा गे. हर एक दिसा आमच्या जिवितांत आमी खंतीन आसा, इरान आसा, बेजार आसा. पळय उतार म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 2:8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां जुसेन देवा लागीं इजिप्ट सगळे राष्ट्रां ताजे दायज करून दी म्हणून मागूंक ना जाल्यार घालत्यापणान ओबिडियंटली हर एक दिसा जुसे देवाक मानता तशें जियलो. हर एक तेंते सावन तांव आपूर बाय निसरोन तो देवाचे पातीर देवन मुखार गेलो. पडलो जैलान, भावाने ताका चीट केले. प्रत्येक तरां स्त्रियेन ताका लैंगीक संबंध ओडूंक ट्राय केले. खंयच्या ती वळख जायनासतना देवाची भिरांत ताच्या भितर आसली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जुसे जालो एक दीस इजिप्टाचो कारभार. एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. ल्हानशी काणी तुमी काणी आयकल्यात जाल्यार एक काणी तुमच्या मुखार दवरता. एक दीस मोडांनी म्हज्या मोगाचे न्हू मोडांनी एक निर्धार केलो. पावसाची मोडां एक दीस मोडांनी
अशें निर्धार केलो की आनी एक 3 वर्सां ह्या भुंयचेर आमी पावस धाडची ना, भुंयचेर पावस धाडची ना. आनी सगळे सागोळी करतात कोण, तांकां सांगलें की आनी 2 वर्सां या 3 वर्सां ह्या भुंयचेर पावस धाडची ना. एक स्ट्रायक घट्ट निर्धार केलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या वर्सा पावस येवना. सागळीकारांनी सगळे तांकां कितें कशे वस्तू आसात आनी कितें सगळे तडीर गेले आनी घरान शांत बसली आनी तांचे मायंड चेंज केले आनी 3 वर्सां ह्या भुंयेर पावस पडचो ना. एक दीस मोडां सगळीं भोंवूंक वता आसतना एकलो सदां गादे कोसते आसा. मोडांक एक तरांचो दुबाव उठलो आनी मोडांनी रावून ह्या दादल्याक विचारलें की, ह्या भावाक विचारलें की, आमी पळोवन आसा 2-3 दीस जावन तूं कळीत आसा की ह्या गांवांत आनी 3 वर्सां पावस पडना म्हणून. तूं कित्याक गादो कोसतोय आसाय, तूं कळीत ना गे. ताकाच हो भाव म्हणालो की, म्हाका कळीत आसा पावस आनी 3 वर्सां पडना म्हणून तुमी स्ट्रायक केला म्हणून म्हाका कळीत आसा. विशय कितें म्हळ्यार 3 वर्सां उपरांत मोडांनू तुमी पावस देंवयता आसतना त्या वेळार हांवें कशें विसन सोडलो वयस जाला. त्या खातीर एवरीडे हांव प्रॅक्टीस करते आसा. कितें म्हण हांव कसोंक हर एक प्रॅक्टीस करता. कित्याक 3 वर्सां उपरांत पावस येयल्यार त्या वेळार कशें हांव विसरोन सोडूंक आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, मोडांक शॉक जालो. मोडांनी म्हणलें की 3 वर्सां मागीर पावस पडल्या वेळार कशे प्रॅक्टीस हो व्यक्ती सदांच करता जाल्यार आमी 3 वर्सां मागीर पावस ह्या भुंयचेर पडोवंक विसरले वयस जाल्यार तर आमी स्ट्रायक करचे नाका. आमी ह्या भावा बरी सदां कशा व्यक्ती बरी आमी सदांच पावस देवया, ना जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी विसन पडोवन आसतले. म्हज्या मोगाचे न्हू, पावस भुंयचेर पडलो आनी कसल्या व्यक्तीक कांयच कश्ट मारूं ना, इजी जालें, बरें करून कसून ताणें रोवंक सुरू जालें. उरली म्हज्या मोगाचे न्हू, कोण तडीर बसली आनी 3 वर्सां पावस येना म्हण राखून रावली, तांकां कश्ट पडले. कित्याक सुमार 1 वर्स उपरांत तांणी कशी वस्त हाताक धरली, कशीच 1 वर्स उपरांत खोरे हाताक धरले. त्या वेळार तांच्या हातान दाडरां पडली, या गुळे उठोवंक सुरू जाले. ताच्या जिवितांत तांकां कश्ट पडले. म्हज्या मोगाचे एक काणी जावन आसा. एवरीडे प्रॅक्टीस त्या जिवितांत तो म्हणा लागलो की 3 वर्सां उपरांत ह्या भुंयचेर तुमी पावस धाडलो वयस जाल्यार हांव कसो ह्या गादे कशे विसन सोडले वयस जाल्यार पावस येवनी वेस्ट जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, मातये प्रमाणे शुभवार्ता 7:7 म्हणटा, मागा तुमी घेतला. कित्याक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आमचें जिवीत हर एक दिसा मागण्याच्या प्रॅक्टिसाचें जिवीत आसा की एवरीडे आमच्या जिवितान मागण्याची प्रॅक्टीस आसा की एवरीडे आमच्या जिवितान बायबलाची प्रॅक्टीस आसा की ना. आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले, बायबल कॉन्शॅक्ट जाले, सद्या आनी मुखार नाका. पळय आनी थोड्या दिसा उपरांत एक पुढे हांव पिकनीक वचून येता 2 म्हयने मागीर पळय बायबल हांव हातान घेता. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या भावान म्हणलें की बाय चान्स 3 वर्सां उपरांत पावस तुमी पडत जाल्यार हांव कशें विसरून सोडूंक आसतलो. त्या खातीर एवरीडे 1 घंटो हांव कसता गादे, जावं फुडें भुंय घट जाला, जावं फुडें हांव कसूंक जायना. एवरीडे हांव कसता. कित्याक म्हजें डेली प्रॅक्टीस पावस पडशिरी हांव कंटिन्यू दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे काणयेंत गोड अर्थ आसा. गोड अर्थ जिवितांत आमच्या हर एक दिसा मागणें आसूंकूच जाय, ना जाल्यार आमी मागणें विसन सोडूंक आसा. कश्ट आमचे दाड घालतले, समस्या आमचे दाड घालतले, प्रॉब्लेम आमचे दाड घालतले. त्या दाळा मागणें कशें करचें, कितें करचें कळीत ना. ताचेले माग, हाचेले माग, थंय माग, हांगा माग, आनी कितें कर कन्फ्यूज जा. तेदोच बरजो लास्ट अल्टिमेटली आमी वेता कोणाले बलमे विसरून म्हणटा की कोणें आमकां कितें केलां. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचे उतार आज आमी आयकुया. अपुर्बायेचे उतार, कित्याक साम चॅप्टर 37:4 अशें म्हणटा की सर्वेस्परांत तुजो सत्तो सोद, तुजें काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. तुजें काळीज अत्रेकता ते, कित्याक आज त्या काळजांत कितें कितें अत्रेकता ते तो दिना. तुज्या काळजा अंतस्करणांत तो कितें जाय तें देवाक कळीत आसा. त्या खातीर एवरी डे टायम आसा मिसोवची प्रॅक्टीस दवरया. एवरी डे पवित्र कुंभार घेवचो, ह्या चिजूची कूड घेवचो प्रॅक्टीस आमी दवरया. ना जाल्यार विसर पडटा. कित्याक आनी एक तो आमच्या कुशीन आसा, तो जावन आसा देवसा.
जेनेसिस 4:7 म्हणटा की तो तुझ्या बगलेक आसा, तो तुझ्या लागीं आसा, तो तुझ्या सांगात आसा, हर एक आसा. त्या दाळ एक पोटी तू मागणे उणे करते, क्विकली तो तुझ्या भितर रावून सगळे जीवित स्पॉइल करून तो ट्राय करता आसा. म्हज्या मोगाच्या जायते पोटी 1-2 फंक्शन आमच्या लागीं एक हप्ता फंक्शन आसते, सगळे मागणे सोडले. एक डिवायन मसी आमकां करूंक जाय. हे बायबलाची 2 उतरां आमकां आयकोंक जायना. एक सकाळच्या मागणे आमकां आयकोंक जायना. ऍटलिस्ट सकाळच्या म्हळ्यार घात दवरा that one word of God आमच्या भितर आसूं दी. एक देवाची उतर आमच्या भितर आसूं दी. परतून म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 21:22 जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. एव्हरी डे भावार्थान मागा, नाजाल्यार विसर पडोन वेताले तुमच्या मागण्याक. जायते पोटी आमी तशे दड्डी जाल्ल्या बरी जाला, आमी जायते पोटी विसरल्या बरी जाला. थोड्या पुढे पहिले एक 33 वर्ड ऑफ गॉड बरे करून उचारतले. आता 2 वर्ड ऑफ गॉड उडा आसना, कित्याक मध्ये एक महिनो गॅप सोडला. आता बायबल गेलो सायडीक आनी कितें म्हणे आमी सोदते आसा. म्हज्या मोगाच्या एकडी ह्या सकाळच्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपया. परतून त्या सुम्या लागीं सांगया, आसरो दी सुम्या, आसरो दी आयच्या दिसा तुज्या पाकड्याच्या सावळेन. आज म्हाका आसरो दी सुम्या, सुम्या तुज्या पाकड्याच्या सावळेन आसरो घेवंक हांव तयार आसा. जेजू तुझी दैवी सगत आज म्हजी जिवितान वते, तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळ्या भानगडींतल्यान म्हाका सुटका पळय जेजू. सोम्या जेजू मागा तुम्ही घेतल्यात म्हळे त्या विश्वासाने सकाळीच्या वेळा आयशियोत असण्याचेर, व्हेंटिलेटर असण्याचेर, मांडाचे तणी रचण्याचेर, लास्ट स्टेज रचण्याचेर, वळवळटल्यांचेर, कष्टां वळख जाल्ल्यांचेर आज विंगड रितीन कोणे कोणा फसयला जावफ्रो कष्टांत असल्या हर एकल्या बाबण्या खातीर तुझ्या पवित्र नांवान आज जावं मागता. जेजू नाजराताच्या नांवान आज आमकां सुटका आनी सोडून प्राप्त जावं दी. तसो जेजू तुजो रिपोर्ट आज बरो हाड दिवं दी. तसो जेजू तुमची बेजाराय खंत तुझ्या अस्कात अडकळ्यो अडचण्यो सगळे तुम सण असू द्या वळा. जेजू नाजराताच्या नांवान आशीर्वादाचो पावस जिविता वळण द्या वळा. प्रेज जीसस. आसुदी देवा होय म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावळी. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता हो ब्रेस्तर असो दीस परते आशीर्वाद असो जावं दी. बापा तुजी काकूत आनी कृपा तुझ्या भुरग्यांचेर आमचेर वतय बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान मागता बापा. कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, कोणा पारगांवाक वयची विजा वेट करते आसा, कोणाचे आज विजा येवचेर आसा बाबा. सगळी मांडवून तुझ्या हातान दिता बापा. आमी भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना कोणाचे घरा फंक्शनां प्रोग्राम्स आसा, पावस येता म्हणली भिरांत आसा, विंगड तेजी कावचिडी भिरांत तांकां आसा. तुवेंच तांकां राखून उरयची, सांबाळून उरयची. तुज्या कृपेन तुज्या पदवेन भर म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर हे सकाळीच्या देवाचे उतार आमी आयकला. सदांच हे देवाचे उतार आमी आयकवया. दुसऱ्यांक ल्हानशी काणी ती अर्थ असल्या बरी सदांनीत आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत दिसपट्टो ग्रास जावन आमचे मागणे आनी देवाची उतार ते सोडिनासतना सदांच मागण्यांत रावा. आनी तसो जेजू कितें मागताय ते तुका फावो करतलो. ना आत्तां दिता की फालां दिता परवा दिता म्हणा कंटिन्यू निरंतरी मागून रावा. आज न्ही फालां न्ही परवा देव आमच्या मागण्याक कान दितलो. तशेंच आज प्रेस आसा 2:45 to 4 o'clock लायव्ह एडोरेशन जाल्ल्या तक्षण पवित्र सक्रामेंत कावन्सिलिंगा खातीर भायर दवरतले हांव, विनवण्या खातीर भायर दवरतले हांव. 7 जावन 9:15 विशेष आराधन ट्रान्सफर इंग्लीश ट्रान्सफर कोंकणी ह्या बॉम्बे शहरांतले सगळी बाबणी व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे आमचे यूट्यूब लिंक सकाळी दनपराचे एकामेकाक धाडा. देवाच्या उतराची परगटणे आमी करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती सपूत मरायन इंजिनियरींग शिकोन आसलो आनी ताचें एग्जाम आनी पुरा जाल्या उपरांत ताणें इंटरव्यू दिल्ले पूण ताका खंय काम मेळोंक नातलें. मुंबयंत आसलेल्या हर एका कंपनीक ताणें इंटरव्यू दिले आनी अखेरेक ताका एक कडेन सिलेक्ट जाल्या उपरांत आपयलें
आनी ताचे उपरांत ताका म्हणलें की तांची कंपनी ब्लॅक लिस्टीर घाल्या म्हणून. आनी तो मस्त टेन्शनार आसलो. आनी त्या वेळार डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 9 वाक्य 9, किर्तन 18 वाक्य 2, किर्तन 46 वाक्य 1, जोशवा 1 वाक्य 9 हे देवाचे उतार तो कळनासतना मागून आसलो. मात्र न्हय, सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यान तो भाग घेतलो. आनी देवान ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक तो देवाक काळ संतावन अर्गां दिता आनी देवाच्या उतरान सकत आसा, बोळ आसा म्हूण तो सांगूंक संतोश पावता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका गॅस्ट्रायटीस तशेंच मायग्रेन आसलें आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 69 वाक्य 19, लूक 1 वाक्य 30-7, जेरेमाया अध्याय 30-2 वाक्य 7 हे देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. मात्र न्हय, सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यान ती भाग घेतली आनी प्रत्येक तरान ती कळनासतना डिवायन मर्सी रोजरी करनासली. देवान तिचें गॅस्ट्रायटीस तशेंच मायग्रेनांतावन तिका सुटका लाभयला आनी तिका बऱ्या भलायकी दिल्ल्या देवाक ती काळ संतावन अर्गां दिता आसतना तिच्या भयणीक ब्रेस्ट लंप आसलें आनी देवान तिचो रिपोर्ट पुरा नॉर्मल येशें केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताक सबार तेंपातावन काम नातलें आनी तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20-3-20-4, फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, मण्यो अध्याय 3 वाक्य 5-6, मातेव अध्याय 7 वाक्य 7 हे देवाचें उतर ती कुटुंबाच्या मागण्या कळनासतना 7 फावटी रिपीट करनासली. तशेंच सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यान ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान 2 पराच्या आराधना वेळार ती पुताच्या फुडारा खातीर मागोवन आसली आनी देवान तिच्या पुताक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. तशेंच देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा म्हूण सांगूंक ती संतोश पावता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. आंतोनी म्हणलो भाव लंडनतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. तो म्हणटा फाटल्या सबार दिसांनी तो एक फ्लॅट काण घेवंक लंडनांत ट्राय करनासलो आनी ताका मेळोंक नातलें. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर निर्गमन अध्याय 6 वाक्य 8, किर्तन 20-4 वाक्य 1, किर्तन 2 वाक्य 8 हे देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. तशेंच सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यान भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ह्या प्रत्येक इराद्या खातीर ती मागोवन आसली आनी देवान तांकां बेगीनच्या बेगी एक बरें फ्लॅट फावो केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.